पूण ह्या पेडणे मतदारसंघात जर MLA जर कळना ह्या तर तेणी MLAन कोणाक तरी इंजिनियराक बरें हाडपा अरे 2 वर्सां पयलीं अशेंच मोडून पडला मरे आनी आतां परत कशें पडटा मोडोवंक फावना म्हणून बरी रिटर्निंग वॉल बांदपाक जाय न्हू. आयज परिस्थिती पळोवंक गेले जाल्यार तेंच्यांनी रँडम मशिनरी केल्लेली आहा मातयेचेर ती पळोवंक शकता तुमी कशी कितें केल्लेली आहा. आयज सगळी माती कसत सकयल पडलेली आसा. ताका लागून सरकार जो भरमसाट जो पयसो मोडटा न्हू मातयेचेर किंवा कटिंगाचेर रस्त्याची क्वॉलिटी पळोवंक गेलेले ह्या सरकाराक ह्या प्रमोद सावंताक एक बरें बक्षीस दिवपाक जाय. बरें बक्षीस दिवपाक आतां हांव अशें म्हणूं शकता हे सरकार म्हणजे डबल इंजीन सरकार ते हो डबल इंजीन सरकार म्हणजे एक इंजीन BJPचे आसा आनी एक जे आज प्रायवेट कोण आसा MG बी आसा न्हू हे बांबू MGचे हे जे डबल इंजीन जे म्हणटात न्हू हे बांबू म्हणटा तो MG हे तो आरोलकर जो आसा आनी तीच आरोलकराचो हे लायलेलो आसा आनी सुदीन ढवळीकराचो एक लायलेलो आसा कित्याक सुदीन ढवळीकराच्या टायमार हे PWDचे काम स्टार्ट केल्लेले. आतां जीत बी उलयता आसतना हे रस्त्याचे उलयत ना मरे. जीत आरोलकर काल तूं सिग्नलाचेर उलयलो तो सिग्नल जाय म्हणून उलयलो पूण ह्या रस्त्याचेर तूं जर उलयता आसतना आपल्या मतदारसंघात हे पडना अशें म्हणून म्हाका जाणा पेडणे मतदारसंघात पडटा पूण पेडणे तालुक्याचो एक पयलीं हो आमी जेन्ना गोंयची एंट्री जेन्ना मारता भायले लोक जे येता न्हू हांगा सुस्वागतम वेलकम पत्रां दिवसून जाता आनी आमच्या कोलवाळी बॉर्डरीचेर हे सोंपता बार्देस बॉर्डरीचेर सोंपता हे. ताका लागून हांव मागता हे सरकारा कडेन जे आमी आयज हांगा येयलेलो आहा निशेध करता कित्याक सरकाराक ही आतां फकाणां करपाची संवय जाल्लेली आहा. फकाणां म्हणजे बांबू हे आमचे गोंयचे लोक जाल्लेले आसा. अंधभक्त जे BJPचे आसा न्हू आयज उलयना. तुमी विचारात मरे अंधभक्त्याक तोंड ना दोळे ना कान ना अरे सरकाराक विचारा मरे तुमच्या मुख्यमंत्री आज तुमचो कसो वागता. आमचो म्हणू शकना आमचो मुख्यमंत्री कोण भाऊसाहेब बांदोडकर आसलो आमचो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आसलो आमचो मुख्यमंत्री रवी नायक आसलो आमचो मुख्यमंत्री इवन नांव सुद्दां घेता चर्चिल आलेमांव आसलो आमचो मुख्यमंत्री लुईस पोत बार्बोजा आसलो हे आमचे लुईजन फालेरो आसलो सार्दिना आसलो हेंची नांव घेवन सांगू शकता हे आमचे गोंयचे मुळाशी मातयेचे चीफ मिनिस्टर आसले आमचे. हो कोल्हापूरचो सरकार हो अशीच कामां करता न्ही कित्याक लागून ताका गोंया बद्दल प्रेमूच ना म्हणून हांवें हा निशेध केल्लो आसा. थँक्यू. भिंत जी मालका पडलेली आसा ताजेर तुमी निशेध दर्शवला सो ताजेर तुमकां कितें सांगपाचें आसा. निशेध दर्शवला म्हणजे PWD मिनिस्ट्री आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टरा कडेन आसा. जे इंजिनियर PWDचे आसा कशें आसा हे बांबू कशें आसा तशें PWDचे इंजिनियर आसा. जे कन्सल्टंट जे आसा न्हू ते बांबू सारकेच आसा. कारण आतां गोंयची जनता आनी गोंयकार आमचे म्हणटले म्हाका हे बांबू खूब कित्याक लागून लायल्या. बांबूची क्षमता आनी रिटेनिंग वॉलाची क्षमता ही बांबू जे आसा हे रिटेनिंग वॉल अशी जर बागावली आनी पडली शकता ते पडपाच्या मार्गारूच आहा. हेजो फोर्स घेवंक शकता रिटेनिंग वॉलाची काय मोठो प्रश्न पडटा. बांबू घेवंक शकना आनी आमकां खबर आसा बांबू ही सहज अशी माशी हे जायना फुडें भियेवन कोणाक पडटली ती. तशीच रिटेनिंग वॉल जी मारलेली आहा इंजिनियरांनी तशी माती थंयसून कॉलॅप्स जातली पडटली आनी भिंत कशी पडटली. ह्यो इंजिनियराचो हांवें निशेध केल्लो आसा. हे इंजिनियरांक सगळी खबर आसा जो कॉन्ट्रॅक्टर जो क्वॉन्टिटी जी दिता MUR कंपनी हे क्वॉन्टिटी दिता आसतना ती क्वॉन्टिटी हो यूज करिना. जे लास्ट 2 वर्सां पयलीं भिंत मोडत आसा आनी परत हांगालो स्थानीक MLA ते दिसा इन्स्पेक्शन घेवन करता. स्थानीक MLAक जर गजाल कळना जर हांगाले इंजिनियराक नॅशनल हायवेची गजाल कळटा न्ही हे सरकार हो वर्सान वर्स कोट्यांनी ह्या रिटेनिंग वॉलाचेर खर्च करता. तो नॅशनल हायवेक जो पयसो येयल्लो आसा नितीन गडकरी जी सांगता आमकां की आपूण पयशे तुमकां जाय तितके दिता आनी आमचे कडेन जाय तितको भरमसाट पयसो आसा. जर पयसो जर आसा हो जनतेचो पयसो कसो यूज करपाक जाय खंय यूज करपाक जाय हे सरकारांतले इंजिनियरांक सगळी खबर आसा. पूण PWD मिनिस्टर जो आसा हो वर्सान वर्स हे काम कित्याक लागून अशें करता. बांदतना रिटेनिंग वॉलाची जी सायज जी आसा थिकनेस जी आसा ती सारकी करपाक जाय न्ही.
आता ही वर्षी माती पडटली वॉल ही आता बँड जाल्लेली आसा आणि ही पडटली ही 100% आसा. ताका लागून आमी निशेध करता आसतना बांबू लावन हो निशेध केलेलो आसा की जाणून बुजून की बांबू हेजो फोर्स घेवं शकना रिटेनिंग वॉल पडटा आसतना, म्हणून आमी बांबू लायलेले आसा. पूण इंजिनियराक खबर आसा की तेंच्यांनी रिटेनिंग वॉल बांदलेली आसा RCC डिझायन जो केल्लो आसा, रेनफोर्स कॉन्क्रीट जो सिमेंट जो तेंच्यांनी जाळी घायलेली आसा, एकदम रॉडचे यूज करता, आयर्न रॉड हे एकदम बारीक दर्जाचे केल्लेले आसा. कॉन्क्रीट वॉलाची थिकनेस जी जाय ती वयर सकयल्यान ती वयर सरोंक जाय ती ते थिकनेस हेंचे नाच. सो ताका लागून आमी ह्या सरकारा कडेन मागता विधानसभेत PWCचो जेन्ना प्रश्न येतलो हे नॅशनल हायवेचो तेन्ना ओपोजिशन जे कोण उलयतात तेंच्यांनी हो प्रश्न मुख्यमंत्र्याक हो विचारपाक जाय आणि मुख्यमंत्री हो जाणून बुजून अशी कामां करून घेता. कित्याक लागून सरकाराचे तिजोरीक हो जाणून बुजून हो बुराक घालता. जशे बुराक हांगा भिंतीक पडलेले आसा तसो हो मुख्यमंत्री हो बुराक घालता आनी हेका आमच्या गोंया बद्दल प्रेम जे म्हणटा न्हू मुख्यमंत्र्याक कांयच ना. तो आपले मतदारसंघात तेजे रस्ते कशे एकदम रॉडचे यूज करता, आयर्न रॉड हे एकदम बारीक दर्जाचे केल्लेले आसा. कॉन्क्रीट वॉलाची थिकनेस जी जाय ती वयर सकयल्यान ती वयर सरोंक जाय ती ते थिकनेस हेंचे नाच. ताका लागून आमी ह्या सरकारा कडेन मागता विधानसभेत PWCचो जेन्ना प्रश्न येतलो हे नॅशनल हायवेचो तेन्ना ओपोजिशन जे कोण उलयतात तेंच्यांनी हो प्रश्न मुख्यमंत्र्याक हो विचारपाक जाय आनी मुख्यमंत्री हो जाणून बुजून अशी कामां करून घेता. कित्याक लागून सरकाराचे तिजोरीक हो जाणून बुजून हो बुराक घालता. जशे बुराक हांगा भिंतीक पडलेले आसा तसो हो मुख्यमंत्री हो बुराक घालता आनी हेका आमच्या गोंया बद्दल प्रेम जे म्हणटा न्हू मुख्यमंत्र्याक कांयच ना. तो आपले मतदारसंघात तेजे रस्ते कशे सुदरोवंक जाय, तेजी रिटेनिंग वॉल कशी बांदपाक जाय हो सांखळी मतदारसंघात करता. पूण ह्या पेडणे मतदारसंघात जर MLAक जर कळना या तर तेणी MLAन कोणाक तरी इंजिनियराक बरें हाडपा अरे 2 वर्सां पयलीं अशेंच मोडून पडला मरे आनी आतां परत कशें पडटा मोडोवंक फावना म्हणून बरी रिटेनिंग वॉल बांदपाक जाय न्हू. आयज परिस्थिती पळोवंक गेले जाल्यार तेंच्यांनी रँडम मशिनरी केल्लेली आहा. मातयेची ती पळोवंक शकता तुमी कशी कितें केल्लेली आहा. आयज सगळी माती कसत सकयल पडलेली आसा. ताका लागून सरकार जो भरमसाट जो पयसो मोडटा न्हू मातयेचेर कटिंगाचेर रस्त्याची क्वॉलिटी पळोवंक गेल्यार ह्या सरकाराक ह्या प्रमोद सावंताक एक बरें बक्षीस दिवपाक जाय. बरें बक्षीस दिवपाक आतां हांव अशें म्हणूंक शकता हे सरकार हें म्हणटा डबल इंजीन सरकार. ते हो तुका डबल इंजीन सरकार म्हणजे एक इंजीन BJPचें आसा आनी एक जे आज प्रायवेट कोण आसा MG बी आसा न्हू हे बांबू MGचे हे जे डबल इंजीन जे म्हणटात न्हू हे बांबू म्हणटा तो MG हेचो आरोलकराचो आसा आनी जीत आरोलकराचो हो लायलेलो आसा आनी सुदीन ढवळीकराचो एक लायलेलो आसा. कित्याक सुदीन ढवळीकराच्या टायमार हे PWCचें काम स्टार्ट केल्लेलें. आतां जीत बी उलयता आसतना हे रस्त्याचेर उलयत ना मरे. जीत आरोलकर काल तूं सिग्नलाचेर उलयलो ते सिग्नल जाय म्हूण उलयलो पूण ह्या रस्त्याचेर तूं जर उलयता आसतना आपल्या मतदारसंघात एक पडना अशें म्हणून म्हाका जाणा. पेडणे मतदारसंघात पडटा पूण पेडणे तालुक्याचो एक पयलीं हो आमी जेन्ना गोंयची एंट्री जेन्ना मारता भायले लोक जे येता न्हू हांगा सुस्वागतम वेलकम पत्रां दिवसून जाता आनी आमच्या कोलवाळी बॉर्डरीचेर हे सोंपता बार्देश बॉर्डर सोंपता हे. ताका लागून हांव मागता हे सरकारा कडेन जे आमी आयज हांगा येयलेलो निशेध करता. कित्याक सरकाराक ही आतां फकाणां करपाची संवय जाल्लेली आहा. फकाणां म्हणजे बांबू हे आमचे गोंयचे लोक जाल्लेले आसा. अंधभक्त जे BJPचे आसा न्हू आयज उलयना. तुमी विचारात मरे अंधभक्त्याक तोंड ना, दोळे ना, कान ना. अरे सरकाराक विचारा मरे तुमच्या मुख्यमंत्री आज तुमचो कसो वागता. आमचो म्हणूं शकना. आमचो मुख्यमंत्री कोण भाऊसाहेब बांदोडकर आसलो, आमचो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आसलो, आमचो मुख्यमंत्री रवी नायक आसलो, आमचो मुख्यमंत्री इवन नांव सुद्दां घेता चर्चील आलेमा आसलो, आमचो मुख्यमंत्री लुईस पोत बार्बोजा आसलो, हे आमचे लुईजन फालेरो आसलो, सार्दिना आसलो. हेंची नांव घेवन सांगूंक शकता हे आमचे गोंयचे मुळाशी मातयेचे चीफ मिनिस्टर आसले आमचे. कोल्हापूरचो सरकार हो असेच कामां करताली. कित्याक लागून तेका गोंया बद्दल प्रेम दिसता. थँक्यू. संजय बाब तुम्ही आज हे भिंत जी मालपे पडलेली आसा ताजेर तुम्ही निशेध दर्शविला. सो ताजेर तुमकां कितें सांगपाचें आसा? निशेध दर्शविला म्हणजे PWD मिनिस्ट्री आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टरा कडेन आसा. जे इंजिनियर PWDचे आसा कशें आसा हे बांबू कशें आसा तशे PWDचे इंजिनियर आसा. जे कन्सल्टंट जे आसा न्हू ते बांबू सारकेच आसा. कारण आतां गोंयची जनता आनी गोंयकार आमचे म्हणटले म्हाका हे बांबू कित्याक लागून लायल्या. बांबूची क्षमता आनी रिटेनिंग वॉलाची क्षमता
ही बांबू जे आसा हे रिटेनिंग वॉल तेजो लागावली आनी पडली ताजो पडपाची मार्ग आसता ती बांबू हेजो फोर्स घेवं शकता रिटेनिंग वॉलाची काय मोठो प्रश्न पडटा घेवंक शकना आनी आमकां खबर आसा बांबू ही सहज अशी माशी हें जायना फुडें भिवन कोणाक पडटली ती तशीच रिटेनिंग वॉल जी बांदलेली आहा इंजिनियरांनी जशी माती थंयसून कोलॅप्स जातली पडटली आनी भिंत कशी पडटली ह्यो इंजिनियरांचो हांवें निशेध केल्लो आसा हे इंजिनियरांक सगळी खबर आसा जो कॉन्ट्रॅक्टर जो क्वॉन्टिटी जी दिता MUR कंपनी हे क्वॉन्टिटी दिता आसतना ती क्वॉन्टिटी हो यूज करिना जे लास्ट 2 वर्सां पयलीं भिंत मोडत आसा आनी परत हांगालो स्थानीक MLA तेरुसा इन्स्पेक्शन घेवन करता स्थानीक MLAक जर गजाल कळना जर हांगाले इंजिनियराक नॅशनल हायवेची गजाल कळटा न्ही ह्यो ते सरकार हो वर्सान वर्स कोट्यांनी ह्या रिटेनिंग वॉलाचेर खर्च करता तो नॅशनल हायवेक जो पयसो येयलेलो आसा नितीन गडकरी जी सांगता आमकां की आपूण पयशे तुमकां जाय तितके दिता आनी आमचे कडेन जाय तितको भरमसाट पयसो आसा जर पयसो जर आसा हो जनतेचो पयसो कसो यूज करपाक जाय खंय यूज करपाक जाय हे सरकारांतले इंजिनियरांक सगळी खबर आसा पूण PWD मिनिस्टर जो आसा हो वर्सान वर्स हे काम कित्याक लागून अशें करता बांदतना रिटेनिंग वॉलाची जी सायज जी आसा थिकनेस जी आसा ती सारकी करपाक जाय न्ही आतां ही वर्षी माती पडटली वॉल ही आतां बॅड जाल्लेली आसा आनी पडटली ही 100% आसा ताका लागून आमी निशेध करता आसतना बांबूलान हो निशेध केलेलो आसा की जाणून बुजून की बांबू हेजो फोर्स घेवं शकना रिटेनिंग वॉल पडटा आसतना म्हणून आमी बांबू लायलेले आसा पूण इंजिनियराक खबर आसा की तेंच्या